एजंटाक दवरून फायदो ना. हे कोण पूजा शर्मा कोण ते खबर काडात आनी तेका अरेस्ट करात. आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट कोणें घेतलेलो हेंका, हे आमच्या बाबाक आनी चेड्याक आनी तेच्या बाबाक किडनॅप करपाक, तांकां अरेस्ट करात. तो कोण जेसीबी ऑपरेटर, तो पोकलिनाचो ऑपरेटर, ताका अरेस्ट केला. आनी तो हांगा आसलो, तो आपूण ओनर, आपूण ओनर. तो he is not the owner. पुजा शर्माक हाडात, अरेस्ट करात, तेजे कडेन सेटलमेंट करात. कितें ताका दिवपाचें आहा तें दियात. Let her rebuild and let the court decide who is the proper owner आनी कितें तें. This is what it is. आनी तें जायना, आमी एवरी डे थंयसर वचोन बसतली पुलीस स्टेशनार, सगल्या लोकांक घेवन, सरपंच, all the ward members and everybody will go over there. We want proper justice to these people. आयज हेंकां, फाल्यां आनी कोणाक. चालूच उरतले हे. कोण भायले येतले आनी उडयत रावतले हय. We want Pooja Sharma to be arrested, brought to Goa and arrested and given compensation first to them. Let the court decide when they have to vacate. Then they will vacate if need be. Thank you, madam. तूं मातशें उलयता.